देवबरी सांज तुमकां सगल्यांक मोगाच्या भावा भयणांनो तुमकां सगल्यांक मागीर मोगाचो येवकार आनी आमी आमचे मदें येवकार दिता आमच्या आदारी बिस्म साहेबाक सिमिया फेर्नांदीस आमचे मदें आसा आनी आयज ह्या मिसाचें येजमानपण तो चलयतलो तांकां आमचे मदें तांचे आसणे आमचे मदें आसा हे पासत आमी खूब खुशाल आनी ताका आमी तुमच्या सगळ्यांच्या नांवान माय मोगाचो येवकार दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी आमच्या सुमिया येशू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भाव भयणीनो आज आमचे परंपरे प्रमाणे हे आमचे फिरगोशेंत आमी हे सांताचें पुरसांव करता आनी ह्या पुरसांवांक एक किरीत प्राचिताचो गूण आसा. आमचे सांत भक्त कोश्टी वाटेंतल्यान चल्ले देवाक मानवले आनी अशी आमकां एक व्हड देख जाले आनी तांणी आमकां स्वर्गार वचपाचो मार्ग दाखोळ केलो. आज हे पुरसांव हे आमची फिरगोशेंत आमी समरमतना ह्या पुरसांवांत ही प्राचिताची वाट चलतना ह्या सांतांचें जिवीत आमी आमचे भितर व्हरूंक तांच्या पावलांनी आमचें पावल घालूंक आनी सासणीक जिविताचो मुकूट चडोवंक ह्या मिसांत आमकां सगल्यांक कृपा आनी बळ मागुया. आनी घडये जायते फावट आमचे मनीस आसक्तायेक लागून आमचें जिवीत पवित्रतायेन जिवंक कोश्टांक मोगान वेंग मारूंक आनी सांतां भक्तांची देख आपणावंक आमी चुकल्या म्हूण वळखून देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणें मागुया.
आनी देवाची काकलूत आमकां सगल्यांक मागून बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पळयला देवा आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. एका सोद घेवन सदांच सांकवार मेरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणीनो तुजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवणी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. एक घडी रोगीच रावन आमची सणेतल्याची गरज पापाक आमी उबारुया. खुदी करून ह्या प्राचीत काळांत आमच्या जिविताचे कोस्ट आमची पिडा आमची अडचणी बापा मुखार दवरुया. देवा आमच्या बापा तुझे उतरां ओडते कृपेन तू आमकां सगल्यांक आशिर्वादान भरताय. आदले पातकी जिवितांतली उतरून नवे जिणेची चाल आमी धरू आनी अशें सांता मोक्तांच्या सांगाता सासणाच्या राज्याचे मोहिमेक आमी तयार जावं म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवत चलयता सासणाच्या सासणान. दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचो. त्या दिसांनी बाबिलोनियेंत जोकी नांवाचो एक दादलो आसलो. हिल्कियेचे दुवे सुजाना लागीं तो लग्न जाल्लो. ती एकदम सुंदर आसली आनी देवाचे भिरांतीची, कित्याक तिचो बापूय आनी आवय भक्तिवंत मनशां आसलीं आनी तांणी आपले दुवेक मोइसेसाच्या शास्त्रान शिकोवन वाडयलोली. जोकी भोव गिरेस्त आसलो. ताच्या घरा भोंवतणी एक मळो आसलो आनी जायतो जुदियो लोक तांगेर येतालो, कित्याक सगळ्या हेरां परस चड ताका मानान लेखतालो. त्या वर्सा लोकां मदल्या दोगा म्हाताऱ्यांक विचून काडलोले आनी मनसुबेदार कशे नेमलोले. असल्या मनशां विशीं सर्वेस्परान म्हणलें, लोकांक वाट दाखोवपाक उबे जाल्यात म्हातारे आनी मनसुबेदार. तांचेच वरवीं बाबिलोनियेंत नॉश्टेपण भितर सरलें. ते मनीस जोकींच्या घरा येताले आनी कसलोय खटलो सुटावो करचो आसलो जाल्यार लोक तांची मुखार वेतालो. सगळो लोक भायर सरून गेल्या उपरांत सुमार दोनपारच्या वेळार सुजान आपले पोतीच्या मोळ्यांत भोंवो. ती भोंवडी मारून भितर सरतना
ते दोग म्हातारे दिसपट्टी तिका पळयताले. तांच्या काळजांत तिची आशा वाडोवंक लागली. आपली बुद्ध ताणी कुशीन काडून दवरली. सरकार आपले दोळे लावंक परवां करूंक ना आनी देवाचे नितीचे निर्णय ते विसरले. म्हणटोच एक बरो सुयेग मेळटलो म्हूण ते रावले. एक दीस सदांचे भाशेन दोगा चाकोरनीक आपणा बरोबर घेवन सुजान आयली. गोरमेचो दीस तो आनी ती मोळ्यांत न्हावूंक सोदताली. कोण थंय नासलो, फकत ते दोग म्हातारे. तिचेर दोळे घालून ते लिपून रावलोले. तिणे चाकोरनीक म्हणलें, म्हाका इल्लेशें तेल आनी परमळ घेवन येयात आनी हांव नाता म्हणसर मोळ्याचे दारवटे बंद करून दवरात. त्यो चाकोरणी भायर सरून गेल्यो तश्यो ते दोग म्हातारे थंय उबे जाले आनी तिचे फाटीक लागले. तांणी म्हणलें, मोळ्याचो दारवटो बंद आसा, कोणूच आमकां पळयना. आमकां तुजी आशा आसा. आमची खुशी कर आनी तुजे लागीं आमकां एकवट करूं दी. पूण तूं ना म्हणशी जाल्यार आमी दोगूय अशी तुजेर आड गोवाय दितल्यो की तुजे बरोबर हांगा एक तोरणाटो आसलो आनी ह्याच खातीर तुवें तुज्या चाकोरनीक भायर धाडलोय. सुजानान सुस्कार सोडलो. तिणें म्हणलें, खंयचेच वाटेन हांव वाटोवना. हांव होय म्हणत जाल्यार म्हाका मरण फावो आनी तुमकां ना म्हणत जाल्यार तुमच्या हातांतली हांव सुटोना. पूण सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार पातक करचे परस गुन्यांवा विणे तुमच्या हातांनी पडल्यार म्हाका अदीक बरें. तेन्ना तिणें बोब मारली. तेय दोग म्हातारे बोब मारून लागले आनी तिचो गुन्यांव करूं लागले. एकलो मोळ्याचो दारवटो उगडूंक धांवलो. मोळ्याक बोब जाता ती आयकून घरांतलो लोक कितें जालां तें पळोवंक फाटल्या दारांतल्यान धांवून आयलो. म्हाताऱ्यांनी आपली काणी सांगतोच चाकरां सगळींच घुस्पोलीं, कित्याक सुजाना विशीं असली खबर केन्नाच कोणें सांगूंक नासली. दुसऱ्या दिसा तिच्या घोवाक जोगीच्या घरांत एक जमात भरली. ते दोग म्हातारे आयले. आपल्या नश्टेपणान ते एकूच चिंतताले, तिचें मरण मागून घेवंक. जमलोल्या लोकांक तांणी म्हणलें, सुजान, हिल्कियाची धूव आनी जोकींची बायल हिका आपोवन हाडात. तिका आपोवन धाडली आनी ती आयली आपल्या आवय बापायच्या, आपल्या भुरग्यांच्या आनी सगळ्या सोयऱ्यां बरोबर. लोकां मदें उबे रावन त्या दोगां म्हाताऱ्यांनी सुजानाच्या माथ्यार हात दवरले. ती रडटाली. तिचेर दोळे स्वर्गार लायलोले आसले आनी तिचे काळीज देवाचेर थीर विस्वास दवरून आसले. म्हातारे उलोवंक लागले, आमी एकलेच मोळ्यांत भोंवता आसतना ही बायल दोगां चाकोनीक घेवन आयली. तिणें दारवटो बंद केलो आनी चाकोनीक भायर सरूंक लायलें. कोण एकलो तोरणाटो लिपलोलो आसलो. तो तिचे लागीं आयलो आनी दोगांयनी एकवट केलो. आमी मोळ्याच्या एका कोनशाक आसल्यो. थंय धांवन हें नश्टेपण पळोवन तांचेशी आमी धांवून आयल्यो. तांकां आमी सारकीं एकठांय देखल्यांत. पूण त्या तोरणाट्यांक आमच्यान दवरूंक जालें ना. तो आमचे परस अदीक घोट आसलो आनी दारवटो उगडून तो पळून गेलो. पूण हिका जाल्यार आमी दवरली आनी तो कोण काय तिका विचारलें. हें आमकां सांगूंक ती कबूल ना जाली. ही आमची गोवाय. जमलोल्या लोकांन तांचें सोत मानलें, कित्याक ते लोकांतले मालगोडे आनी मनसुबीदार आसले. म्हणटोच सुजानाचेर मरणाचें फर्मोण पडलें. व्हडल्या ताळ्यान तिणें म्हणलें, सासणाच्या देवा, सगळे गूट तूं वळखताय.
दर एक वस्त घडची आदींच तूं ती वळखताय. म्हजेर आड तांणी फोटकिरी गोवाय दिल्या म्हूण तूं जाणाय. तांच्या खोटेपणान म्हजेर आड घडलां त्या सोक्तांतली हांव निरपराधी. अशें आसतना तूं म्हाका मरूंक दितलोय? सर्वेस्परान तिचें प्रार्थन आयकलें आनी तिका मारूंक व्हरताली तेन्नाच दानियल नांवाच्या एका तरणाट्या सोवें पवित्र आत्मो आसलो तो ताणें जागयलो. तो बोब मारून म्हणूंक लागलो, हे ओस्तोरेच्या मरणांत म्हाका वांटो ना. सगळो लोक ताका पळोवंक लागलो. तांणी ताका विचारलें, हें तूं सांगताय तें कितें? जमाती मदें उबे रावन तांणी जबाब दिलो, इस्रायलाच्या भुरग्यांनो, तुमकां इतलें गिन्यान ना जालें की सारकी चवकशी करिनासतना आनी सोत सारकें सोडून काडिनासतना एके इस्रायलाचे दुवेचेर तुमी मरणाचें फर्मोण मारलें? मोनसोबेच्या जाग्यार परतून वचात, कित्याक हांणी तिचेर फोटकिरी गोवाय दिल्या. सगळो लोक बेगीन बेगीन थंय परतून गेलो आनी मालगोड्यांनी दानियेलाक म्हणलें, आमचें मोदें बसूंक ये आनी तुज्या मनान कितें आसा तें आमकां सांग, कित्याक देवान तुका जाणट्यांची बूद दिल्या. तेन्ना दानियेलान तांकां म्हणलें, हांकां दोगांयकूय बरें पयस पयस दवरात आनी हांव तांची चवकशी करतलों. तांकां पयस पयस करतोच दानियेलान तांतल्या एकल्याक आपोवन विचारलें, तूं नश्टेपणांत मातारो जालाय आनी आतां तुज्या आदल्या जिविताची पातकां तुज्या माथ्यार चोडल्यांत. सर्वेस्परान म्हणलां, निरपराधी आनी बऱ्या मनशांक जिवेशी मारचो नाय. तरी आसतना तूं अनितीन निर्णय दिताय, निरपराध्यांक खास्त लायताय आनी गुन्यांवकारांक सोडून दिताय. ती तुका बरीच सांपडली जाय. तर आतां सांग आमकां, खंयच्या झाडा काल तुवें तांकां एकठांय देखलें? ताणें असो जबाब दिलो, बाबूल झाडा खाल. दानियेलान म्हणलें, तुजी फोट तुज्याच माथ्यार पडटा. देवाच्या दुतान तांचे कडचें फर्मोण घेतलें आनी तो तुका कातरून तुजी अर्दांच करून उडयतलो. ताणें ताका धाडलो आनी दुसऱ्या म्हाताऱ्याक आपोवन ताका म्हणलें, तूं जुडाची न्हय पूण काण्णाची सोसोत. सुरोपायें तुका बुलयलो, कुडीचे आशेन तुजें काळीज नश्टें करून सोडलें. अशेंच तूं इस्रायलांच्या दुवां लागीं करतल्यात आनी तुमकां ना म्हणपाक तांकां एकदम चड बें दिसतालें. पूण ही आसा एक जुडाची दूव. तिच्यान तुमचें नश्टेपण सोसूंक जायना जालें. चल सांग म्हाका, खंयच्या झाडा काल तुवें तांकां एकठांय देखलें? ताणें असो जबाब दिलो, सिंदूर झाडा खाल. दानियेलान म्हणलें, खरेंच तुजी फोट तुज्याच माथ्यार पडटा. पळय, तुका मदल्यानूच कातरून उडोवंक आनी तुमकां दोगांयकूय नाटक करूंक देवाचो दूत हातान तोरसाद दवरून रावता. तेन्ना थंय जमलोल्या सगळ्या लोकान व्हडल्यान बोब मारून देवाक वाखाणलो, कित्याक तो आपणाचेर विस्वास ठेवतल्यांक सोडयता. मागीर तो लोक त्या दोगा म्हाताऱ्यांचेर परतलो, कित्याक तांची फोटकिरी गोवाय तांच्याच तोंडांतली दानियेलान भायर काडून दाखयली. मोइसेसाच्या शास्त्रा प्रमाणें जी कास्त ते आपल्या पेल्याक लावंक सोदताले तीच तांणी तांकां लायली. तांकां जिवेशी मारले आनी त्या दिसा निरपराधी बायलेचो जीव वाचून उरलो. हिल्कियान आनी ताचे बायलेन आपले दुवे सुजाना पासत देवाचे उपकार आठवयले आनी तशेंच
जोकी आनी सगळे तांच्या सोयऱ्यांनी केलें, कित्याक कसलेंच वायट तिचे सोवें सांपडोंक ना. त्या दिसांत हांव लोकांच्या दोळ्यां मुखार दानियल भोव मोनादीक जालो. देवाचें उतर हें. आमचो सगळ्यांचो जबाब जातलो. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. सगळीं म्हणुया, परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. पांच विचार तुजी चोरवना, तोय म्हाका विसव तूं दिताय. तोंड उदका सोरी पावयताय, तोय म्हज्या ओतम्याक जीव भरताय. मान राखून तुज्या नांवाचो नीज मार्गान म्हाका चलयता. जबाब, परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. कालोखान कोंड्यान हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हाजेर ना येतलें. हुस्को ना लागींच तूं आसाय, म्हजेशी सदां तूं उबो. सांगाती दांड्या कोंक्यां सयत गोठाय धीर म्हाका तूं दिताय. जबाब, परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. अजाप जावन दुस्मान पोलेतात, रुचीचें जेवण म्हाक वाडटाय. दोमदोमीत माथ्यार तेल घालताय. बोलेपण करपा दिसान दीस घोसघोशीत म्हजेर देंवतली. देवदाना तुज्या मोगाची. जबाब, परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. सासणाचें बिराड म्हाक गावलें, ओचीत गोड म्हज्या देवाचें. हेंच तिकान म्हज्या काळजाचें. जबाब, परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. पातक्यांचें मरण म्हाका नाका, पूण आपलें जिवीत बदलून ताणें नवें जिवीत जियेलोलें म्हाका जाय, म्हणटा सर्वेस्पर. सर्वेस्पर तुमची सोबे आसूं. जुआवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून उरपोंजी कोडे उलोवन म्हणलें, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, पूण ताका आसतलो जिविताचो उजवाड. तेन्ना फारिसेवांनी ताका म्हणलें, तूं तुजेच विशीं गोवाय दिताय, तुजी गोवाय खरी न्हय. जेजून परतिपाळ केलो, हांव म्हजेच विशीं गोवाय दितां जाल्यारूय म्हजी गोवाय खरी, कारण हांव खंय तावन आयलां आनी खंय वेता तें हांव जाणा. पूण हांव खंय तावन आयलां आनी खंय वेता तें तुमी नकळोत.
तुमी मासा कुडीचे नोदरेन मुनसुबी करतात. हांव कोणाचीच मुनसुबी करिना, पूण मुनसुबी करीन जाल्यार म्हजी मुनसुबी खरी, कित्याक हांव एकलो ना. जाणें म्हाका पाठयला तो म्हजो बाप म्हजे बरोबर आसा. दोगांची गोवाय खरी म्हूण तुमच्या शास्त्रांत बरयलेलें आसा. हांव म्हजेच विशीं गोवाय दितां आनी जाणें म्हाका पाठयला तो म्हजो बाप म्हजे विशीं गोवाय दिता. त्या बसो तांणी ताका म्हणलें, तुजो बाप खंय आसा रे तो? जेजून जाप दिवन म्हणलें, तुमी म्हाका वळखनात आनी म्हज्या बापाकूय वळखनात. तुमी म्हाका वळखल्लो जाल्यार म्हज्या बापाकूय वळखतले आसले. ही उतरां देव मंदिरांत शिकयतना 2 दानाचे पेटेशी तो उलयलो, पूण ताचो वेळ आजून पावूंक नासलो देखून कोणेंच ताका धरलो ना. जेजू क्रिस्ताचे शुवर्तमाने मोगाच्या भाव भयणीनो, 1913 वर्सां मेक्सिको देशांत एक भुरगो जल्मलो आनी ताका जुसे सांचेज देल रियो अशें नांव दिलें. ह्या भुरग्याच्या जल्माच्या 15 वर्सां उपरांत 1928 वर्सा ह्या गांवांत आनी हो भुरगो रावतालो त्या वाठारांत क्रिस्ती भावार्थ्यां संबंदी एक मारेकार परिस्थिती निर्माण जाली. क्रिस्तांवांक जायती पिडापीड, जायतो दुमाळो, कोणूय क्रिस्ती भावार्थ उच्चारता हें कळ्ळें जाल्यार हो भावार्थ सोडून दिवंक, जेजूक न्हयकारूंक खोर शिटकावणी आसली. आनी असले परिस्थितींत जायत्या क्रिस्ती भावार्थ्यांनी आपल्या रोगतान आपल्या क्रिस्ती भावार्थाक साक्षी दिली. आनी ह्याच वर्साकूय 15 वर्सांच्या जुसे सांचेज देल रियो ह्या तरणाट्याक आकांतवाड्यांनी धरलो. आपलो भावार्थ न्हयकारूंक ताका कोर हुकूम आनी शिटकावणी दिली. तो तयार नासलो तो पळयोवन ताका खंय भोणकणींत घालो आनी थंयसर ताचें जिवीत भोव मारेकार, भोव कोश्टी, भोव आगोड केलें. पूण जितले आकांतवाडी ह्या तरणाट्याक दुमाळो दिताले तितलेय पावट तो जेजूचें नांव आपल्या ओंठार घेतालो. आनी हाका लागून खंय ह्या तरणाट्याक फारान मारचो हो निर्णय ह्या वडिलांनी घेतलो. पूण मोरचे आदीं ताणें 3 दीस आदीं आपल्या आवयक अशी चीट बरयली, असो संदेश दिलो. आय एम हॅप्पी टू डाय बिकॉज आय नो थ्रू डेथ आय विल बी विथ माय जीसस फॉर एवर. आय एम हॅप्पी टू डाय because through that I know I will be with Jesus forever.
हांव मरूंक खुशाल, हांव निराशी न्हय. म्हज्या जिवितान भिरांत आडकोळना, कित्याक हांव जाणा ह्या मरणा वरवीं आनी म्हज्या जेजू क्रिस्ताचेर दवरलेल्या भावार्था वरवीं जेजूक सर्गीच्या राज्यांत अदीक लागीं रावंक हो म्हाका एक सयेक. भाव भयणीनो, आमच्याय देशांत असलीं जायतीं मनशां आसात. क्रिस्ती भावार्थ परगटून, क्रिस्ती भावार्थ उच्चारून आनी क्रिस्ती भावार्थ जियेवून हो सासणाचो मुकूट घेवंक तयार जावपी. आमी जाणा 2008 वर्सा ओरिसाच्या कांडामाल वाठारांत कितले आमच्या क्रिस्ती भावार्थ्यांक तांच्या धर्माक लागून, तांच्या भावार्थाक लागून, जेजुताय तांचो आशिल्ल्या संबंदाक लागून मारून उडयली. आनी हालींच फेब्रुवाराच्या म्हयन्यांत थंय भेटूंक म्हाका सयेक मेळ्ळो. थंयसर ही क्रिस्ती भावार्थी पिरांती विणे जियेतात. एकली अस्तोरी म्हणटाली, दुस्मानांनी आमचो कुडीचो जीव काडूं येता, पूण आमचो आत्मो जिखूंक जायना, कित्याक आमी देवा पासलोच जियेता. आनी तशेंच खंय ते वर्सा एके अस्तोरेच्या घरांत जेन्ना आकांतवाडी आयले, पवित्र पुस्तक लासून उडोवंक, तिचो धर्म सोडूंक तिका आग्रो केलो, बोळ केलें. नाजाल्यार तुजें घर आनी तुका लासून उडयतात अशी धमकी दिली. आनी तेन्ना खंय ती अस्तोरी अशें उलयली, आय एम रेडी टू डाय, बट आय वील नेवर सीज टू बी क्रिश्चियन. हांव मरूंक तयार, पूण हांव म्हजो क्रिस्ती धर्म, क्रिस्ती भावार्थ सोडूंक कबूल ना. भाव भयणीनो, आयचें पयलें वाचप दानियेल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें. आनी सुजान ह्यो अस्तोरेची खबर आमी आयकल्या. जिवितान कितल्यो आडकुळी, जिवितान नाका आसलोलीं गाराणी, जिवितान कुडीची मर्याद इबाडूंक इताळणी. पूण ह्यो अस्तोरी हे परिस्थितींत हे भावार्थाचें सोत उद्गारता. देवाक विस्वाशी रावंक मनशां परस अदीक गरजेचें. आनी कोण परी देव आपणाक लागीं आशिल्ले हे अस्तोरेक दानियेल प्रवाद्या वरवीं ह्या तळमोड्यांतली, ह्या गाराण्यांतली निवारता, ती आमकां आयच्या पयल्या वाचपांत आयकूंक मेळ्ळां. देव आपणे विचून काडलोल्यांक, आपणाचेर भावार्थ बरवासो धरून जियेतल्यांक खुदींच सांडिना. आमी जबाब दिला, परमेश्वर म्हाका चुरयता, कांयच म्हाका उणें ना. देव आमकां कांयच उणें करिना, पूण आपल्या वेळा काळा प्रमाणे आमकां सगळें दिता, आमचें जिवीत दादूचकायेन भरता. हाच्या शिव वर्तमानांत सुरवेकूच आमी जेजूची ही उतरां आयकल्यांत. हांव संवसाराचो उजवाड, म्हजो पाटलाव करता तो काळोखांत उरचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. म्हणूंक सोदता, जो कोण म्हजे फाटल्यान येता, जो कोण म्हज्या उतरा प्रमाणे जिविताचें दर एक पावल घालून ही आपली यात्रा चलता, जो कोण आपणाक आपल्या बापाक अदीक लागीं रावता, ताका जिविताचो उजवाड आसा, सोरोनांत असलो उजवाड आसा, सासणीक जिविताचो मुकूट आसा. आनी जेन्ना ताचेर ही गाराणी घालताले, जेजूय बी आमकां बरवासो दितलो जबाब दिता. तो म्हणटा, हांव एकलो ना, म्हजो बाप म्हज्या सांगाता आसा. भाव भयणीनो, आज आमी ह्या परंपरीक सांतांच्या पुरसांवाचे संभ्रमणेंत वांटो घेता.
आमच्या दोळ्या मुखार जायते सांत भोगत आनी आयजूय आमी तांकां पळयतले. ते देवाक लागीं रावले. जेजूचे शिकोवणे प्रमाणे तांणी आपल्या जिविताचे दोरेक पावल घालें आनी जेजू पासत रोगत पुर्यान वारूंक ते राजी आसले. असल्या सांतांचें जिवीत आज आमच्या जिविताक कसलो संदेश दिता काय? कांय मोडण्यांचो आनी देवाच्या उतराचो आदार घेवन आमच्या जिवितान थोडी कल्पना व्हरूंक आमी प्रयत्न करुया. मादर तेरेसा जायते फावट अशी उद्गारताली, होलिनेस इज नॉट अ प्रिविलेज ऑफ अ फ्यू, इट इज अ नीड और अ कॉल टू ऑल. भाग्योन जिवीत जळप हें थोड्यांचेंच आपोवणें वो हक न्हय. तें देवान सोण एकल्याक दिल्लें खास आपोवणें. आनी ह्या विशीं पवित्र पुस्तक तशेंच पवित्र सभेची शिकवण आमकां जायतें मार्गदर्शन दिता. आमी लेवी शास्त्राचें पुस्तक वाचीन जाल्यार बोगोर बोगोर आमकां हीं उतरां मेळटात. बी होली एज आय योर गॉड एम होली. बी होली, पवित्र जायात. पवित्रपण तुमच्या जिविताचो भाग करात. आनी भाग्योन पावलूय आपल्या बरोवपान जेजूच्या पाटलावदारांक उलो करून अशें म्हणटा, तुमकां सगल्यांक देवान पवित्र कोतावीण आनी मोगान भरलोलीं जावंक आपयल्या. आमचें आपोवणें भाग्योनपण सोडूंक, आमचें आपोवणें पवित्रपण आपणावंक. आनी हेंच सांत भोक्त आमकां शिकयतात. दुसरी एक म्हणणी आमकां अशी मेळटा, एवरी सेंट हॅज अ पास्ट and every sinner has a future. Every saint has a past, every sinner has a future. जायते फावट घडये आमी ही म्हणणी आयकली आसतली. There is something good in the worst of us and there is something bad in the best of us. आमकां शिकयता आमी कितलीं बरीं जावं, आमकां कसलो तरी ओगूण आसता. आनी सांतां भोगतांकूय असलें आसलें. थोड्यांचें जिवीत भोव ओगुणी आसलें, पूण तांणी आपल्या जिविताची देवाच्या उतराच्या आदारान नोसरणी केली. भाग्योंत आगुस्तीन हाचें जिवीत आमी जाणाव. तोरणाटपणार तो कितें आसलो आनी एक फावट देवाच्या उतराचो आदार घेवन कशें ताच्या जिवितान बदलो पायलें. आमचो गोंयचो सायब भाग्योंत फ्रांसीस शावेर व्हडलीं सपनां येवजितालो, पूण पवित्र पुस्तकांतलो संदेश ताच्या कानार सादलो, काळजांत रिगलो तेन्ना ताचें जिवीत बदल्लें. भाव भयणीनो, हो प्राचीत काळ कृपेचो काळ आनी अदीक करून आमच्या जिविताचेर नियाळ करपाचो काळ. आनी आमचो पाप साहेब ह्या प्राचीत काळांत आमकां संदेश दिवन असो म्हणटा, आमी 3 तरेचें पुरसांव करचें. आनी तांतलें एक म्हणटा तो पुरसांव, ओ पिलग्रिमेज, ओ जर्नी. तुवें तुजेच भितर चलची, म्हणजे तुजीच जाग घेवची. तुज्या जिवितान कितें ओगुणी आसा तें वळखून घेवचें. सगुणी जिवितान तुजें जिवीत तुवें नेटोवचें आनी हे भाशेन भाग्योंतपणाचो मुकूट तुवें जोडचो. तिसरी म्हणणी आमकां भाव भयणीनो अशी मेळटा, सफरींग इज लायक अ स्टेरवे दॅट लीड्स अस टू हेवन. आनी उतरां आज आमी पुरसांत पळयता, तुवें ती वस्तोरी आसा, रोज द लिमा. तिच्या जिवितान तिका जायतें सोंसचें पडलें. घोच्यांनी पुर्यान तिचें जिवीत कोश्टी आनी आगोड केलें. पूण हे वस्तोरेन
देवाचेर सासणीक जिविताच्या मुकुटाचेर आपली नदर आसली ती कुशीन काडली ना आनी हेका लागून तिजी ही सोबीत उतरां. सफरींग इज अ स्टेरवे दॅट लीड्स अस टू हेवन. जे भाशेन पावंडे चडून चडून आमी वयर पावता तेच भाशेन ती म्हणटा कोश्टांक फुडो फुडो करून करून आमी सुर्गीचो मुकूट सोदता. आमच्या जिविताची नवसरणी करतना पवित्रपणान जिवन वावरतना घडये जायते कोश्ट जायते आडकोळी येतल्यो. ह्यो आडकोळी आमी एक निसवण आमकां सासणीक जिविताक पावयता असलो बोरवासो धरून आमी तांकां फुडो करचो. आनी निमणे सुवातेर जायते पावट घडये आमी म्हणलोलें आयकलां, इफ दे कॅन वाय कांट आय. तांणी तर हो सासणीक जिविताचो मुकूट सोडला, म्हज्यान कित्याक सोडूंक जायना? कित्याक सांत म्हणटा ती आमचेच भाशेन मनशां, आमच्याच सारकेल्या मासा रोगताची, तांच्याय जिवितान वसोकताय वाचल्यो. तांणी केलां तें आमी करतले जाल्यार पयले सुवातेर आमी तांचें जिवीत जाणून घेवंक गरजेचें. आनी हें करूंक आज सांता भक्तांच्या जिविताचेर जायतें बरोवप, जायतीं पुस्तकां, जायतें मार्गदर्शन जिन्सां भासांनी आमकां मेळटा. आनी अदी करून आमच्या कुटुंबांनी ही सांतांची ओळख, ही सांतांची पुस्तकां आमच्या तरणाट्यांच्या, आमच्या भुरग्यांच्या हातान आमी घालची. केन्नाय कोणूय एक पाद्री जातल्याक ओ माद्र जातल्याक तुका हें आपोवणें कशें आयलें असो विचार केलो जाल्यार जायते फावट आमकां असो बाप मेळटा. म्हजी शेपाय शेमाय, म्हजी आवय बापूय मागणें करतालीं आनी हें मागणें केल्या उपरांत जायते फावट सांताच्या जिविताची कथा आमकां सांगतालीं. असलें जिवीत आनी मागणें आमकां स्फूर्ती जाली. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमचे सांत भक्त आमकां दी आनी अदी करून ह्या उत्सवीक वर्साक तांचेर तांचेर नदर तिरावन आमी यात्रा चलोवंक गरजेचें. पाप साहेबान यात्रेक आमकां काय बरो हो विशय दिला, बोरवाशाची यात्रेकारां. बोरवाशाची यात्रेकारां. सांता भक्तांनी बोरवाशाची यात्रेकारां कशी ही आपली संवसारी वाट चल्ली आनी सासणीक जिविताचो मुकूट सोडलो. ह्या उत्सवीक वर्सा आमचो पाप साहेब ही आमी यात्रा चलतना केरीत भाशेन आमी दुसऱ्यांक बोरवाशाच्यो खुणा जावंक आमकां उलो मारता आनी मार्गदर्शन दिता. तो म्हणटा आमी बोरवाशाच्यो खुणा अदी करून जांकां समाज वेगळे नदरेन पळयता, जी समाजाचे देगेक आसात, जी घडये तरेतरेच्या गुलामपणांत सांपडल्यांत तसल्यांक जावची. आनी म्हणटा बी अ सायन ऑफ होप to prisoners and their families. Be a sign of hope to the sick and the elderly. Be a sign of hope to people with disabilities. Be a sign of hope to the poor, to the migrants, to the youth. हे भाशेन आमच्यान हें भाग्योंत जिवीत चलूं येता, प्रामाणीकपणाच्या मार्गार आमचें पावल घालूं येता आनी सांतांची देख आनी मजत आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमी होच सासणीक जिविताचो मुकूट सोडूं येता. हेंच करूंक ह्याच्या मिसांत आमकां कृपा आनी बोळ मागुया.
सगळीं उबीं रावया आनी ह्या वेळार कांय आमची मागणी पावाडतान सांता भोगताची विनवणेन बापा मुखार दवरया. जेसू तुवें विचून काडलेल्यांक येरांक भावां भयणी हुजीर तुवें मागले आनी तुजो पवित्र आत्मो ताचेर पाठयलो. तुजे पोरचेक चलयतल्या सगल्या फुडाऱ्यांचेर उजवाड आनी बोल दिवन सुबापणान तुजो पवित्र आत्मो धाड म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. बापा, गरिबांक बरी खबर परगट करून तुज्या पुताक तुवें संवसारांत धाडलोय. सगल्या मनशांक तीच बरी खबर परगटूंक ह्या सांता भक्तां भाशेन आमची उर्बा वाडय म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. जेसू, कित्याच्यानूच तुज्या भाग्यवंत मनशांक तुज्या मोगाथावन पयस करूंक जावंक ना, तर तुजे अमोलीक रगत वारोवन सोडयलेल्या एकल्याक लेगून तुजे थावन पयस सरूंक निर्मू नाका म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या गांवचो जायतो लोक एकसुरो आसा. थोडी परदेसान आसात, थोडी पिडीक सांपडलेलीं आसात, थोडी निराशी जाल्यांत. तांकां आनी हांगा वस्ती करतल्या सगल्यांक देवाची मोजत फावो जाल्यार पुरो म्हूण आमी मागुया. दर एक वर्सा आमी हे पिराचिताचें पुरसांव करता. देवाचेर आमचो भावार्थ अदीक गोड जावंक मागुया. ह्या पुरसांवांत साबार तरेचे धर्माचो लोक भाग घेतात. आमचे मदीं सदांच असलें भावपण आसल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. एक गोडी बरोगीच रावून आनी कसली गरज आमच्या काळजा मनांत आसा बापा मुखार दवरया. भोव दयाळ बापा, व्हडल्यान उचारून आमच्या आनी आमच्या सोणेकल्याच्या काळजा मनांच्या ओगेपणांतल्यान तुजे मुखार दवरलेल्या ह्या आमच्या मागण्यांक दयेन कान दी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. पिठोल्या वेळार कायन गावया निर्मळ भेट उंड्या सोऱ्याची.
मनशान तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवाक मानतात असलें जावं म्हण म्हाका. भोव पवित्र देवा आमच्या मोगाळ बापा, पास्कांची परब समरुंबूंक आमी तुझीं भुरगीं तयार जाता. ह्या प्राचीन काळाचे धोणमणीचो फळ कसो आमची नितोळ जाल्लीं काळजां सगल्या सांतां भक्तां सांगाती आनी तांचे देखीन तुका आमी संतोषान भेटोवशी कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदार आनी सासणांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या पुताच्या कोश्टा मरणा वरवीं सगल्या संवसाराक जिवीत मेळ्ळें आनी आमची काळजां करूंक पावली तुजे मोहिमेची वाखाणणी. आपल्या क्रुसाच्या उतरा वरत्या बळान जेजून संवसाराची नीत केली आनी आपली पदवी फांकयली. देखून आतां सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती करता. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समया येशू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशेन कोस्ट मरोन सुसुंबेच्या आदीं ताणी उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हशी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें खास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्या तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासा. Bawaratazo good porgotuya. Tuja
पापांचो आनी पुनर्जीवनपणांचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडन रगत शेवतले आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तेजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवणी बापा, सिम्याव आमच्या आदारी गवणी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून त्या सगळ्या आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागुरी मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजडीत मुखार मोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची जोड एक एकल्याची दया काकलूत कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती भाग्योन धरून दिता आनी सर्वकाळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Tiaceso vorvi, tiaceso sangata, tiaceso dai, povit आत्म्यांच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनान. आमेन. बाबणीनो सांता भोंगतांचें जिवीत, तांची देख आनी तांची शिकवण आमच्या काळजांत बाळगून आमी भाग्यवंतपणाचो मार्ग चलून सासनीक जिवीत जोडूंक पाव म्हूण मागून जेजून शिकयल्ले मागणी बापाक उबारुया. आमचे बापा, तुजे राज आमकां ये, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी आमचो दिसपट्टो किरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे सुटलोल्यांक बक्षितो तशें आमची प्रार्थना सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान संस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वाशान उतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक वडे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावडाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोची येताय आनी रासवत चलयताय सासनाच्या सासनान. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. माई मोगान एकामेकाक शांती दियात. भाग्यवंतपणाचो मार्ग चलूंक आमकां गोठाय बोळ दितलो जेजू. ताचे जेवणान वांटो घेतात ती आमी सुभागी.
भयणानो, आमी कुमन्याव घेवंक मातशें शीस सांबाळची. आमी सगळ्याक ब्लॉक केल्ले आसात, म्हणटच तुमच्या ब्लॉकान आमचे व्हॉलंटियर्स येतले आनी थंयसर कुमन्याव दिवंक पाद्री माद्री वो आमचे एक्स्ट्रॉर्डिनरी मिनिस्टर्स ते येतले. म्हणटच तुमी आसा थंय रावची, ते तुमकां दाखयता ते भाशेन तुमी फुडें सरची. एक ब्लॉक आसा तो फाटल्यांतान पयलो फुडें येतलो आनी मागीर आपल्या जाग्यार घेतलो. फाटल्यांतान कोण सिस्टरी आसा तांणी फुडें येवचें म्हण मागता. भायर आसात तांचे लागीं हांव मागता, कुमन्याव घेवंक तुमी सगळ्यांनी भितर येवचें, दुर्गान भितर येवचें. आमी कुमन्याव भायर घेवन येवपाचें ना. सगळे कुमन्याव घेवंक सोदता, दोनूय वाटांनी भायर आसा तांणी हे वाटेन आनी हे वाटेन भितर येवचें आनी थंयसर तुमकां कुमन्याव मेळटलो. हांव मागता आमचे व्हॉलंटियर्स आसा तांणी सगळ्यांनी आपआपल्या जाग्यार येवचें आनी ही मांडावळ सारकी दाखोवची. तशेंच आमचे मिडिया आसा तांणी मातशें फुडें येवचें, मातशें आनी हे वाटेन ती वाट ब्लॉक करची न्हू, मातशें फाटीं येवचें. देव बरें करूं. Shall
प्रार्थूया. प्रितीच्या बापा, तुझ्या संस्कारा वरवीं तुवें आमकां बोळ दिलाय. ह्या बोळान आमच्या वायट वंडावणांचेर आमी झुजतल्या आनी आमचे ओतमे नितोळ सांबाळटल्या म्हूण भास दिता. अशें जेजूचो सांता भाशेन पाटलाव करून तुर्तान आमी तुजेशी पावशें कर. क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं बसून. बाबा भयणानो, आमी जायते जाणांक दिनवासचे आसात आनी दिनवासनी आमी करूंकूच जाय. पयली सुवातेर आमी दिनवासांव देवाक आमकां हें वरोस हें सांताचें पुरसांव पिराचिताचें पुरसांव आमकां मेवलें आनी जायतो लोक तुमी आयल्या हे भक्तीपणी आनी देवान आमकां आदार दिलो म्हूण आमी देवाचे उपकार आठयता. आमी दिनवासता आमच्या आदारी बिस्म सायबाक सिम्यांव फेर्नांदीसाक ताणें आयचे सुमरमणेचें मुखेल येजमानपण चलयलें
ताणें आमचें आपोवणें मानून घेवन आमचे बसोत ही मिसाची भेट समोरुमली आनी देवाचें उतर परगुटलें म्हूण आमी ताचे काळजांतान आभारी. आपलो भोव मोलाचो वेळ हे आमचे समोरुमणेक दिल्ल्या बसोत आमी ताका देव बरें करूं म्हणटा आनी देवान ताका आपले जाणवायेन बरो म्हूण मागता. देव बरें करूं दीस. तशेंच आमचे बरोबर आसलेले सगळे आमचे यादनीक भाव तांकांय आमी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. बाबा भयणानो, सांता भोगतांच्यो इमाजी घडोवंक ते न्हेसोवंक जायत्या जाणांनी खूब वावर केला. तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. फाटलो 1 म्हयनोभर ती वावुरल्या. आमचे खेरीत दिनवास आमच्या कॉन्फ्रारीचे कमिटी मेंबरांक, प्रेसिडेंटीक आनी हेरांक, कित्याक तांणी जायतो तोकूस घेतला ह्या इतल्या दिसांनी. आयच्या दिसाची मांडावळ बरे भाशेन जावंक जायत्यो मिटिंग्स जाल्यो, जायती तयारी जाली. तातूंत कॉन्फ्रारिया, आमचे पॅरिश कावन्सील, पॅट आनी कॅट आनी दुसऱ्यो संस्था बारी वावुरल्यात. तांकां आमचे दिनवास. तशेंच आयज जायते व्हॉलंटियर्स तुमकां दिश्टी पडटले बॅज घालून तांच्या गळ्याक. तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमचे लागीं आमी उपकार मागता. ते सांगता ते मातशें तुमी आयकात, कित्याक आमकां मांडावळ सांबाळूंक गरजेचें आनी फायद्याचें जातलें. आमचे मदें सिस्टर्स आसात, आमच्या गांवांत हँडमेड्स ऑफ क्रायस्ट आमचे बरोबर वावुरतात आनी आमकां जायतो आदार दितात. हो आदारूय तांणी न्हेसयला. ते बसोत आमी तांकां दिनवासता. आमचे मदें दुसरी सिस्टर आसा, पिलार सिस्टर, तिकाय आमी देव बरें करूं म्हणटा. मिसाची मांडावळ केल्ल्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणांक, तशेंच आमच्या कॉयराक आनी ऑल्टर सबरांक, फादर रुयालान आमच्या पातकुरान तांची तयारी केल्या, ताकाय आमी दिनवासता. आयचे पुरसांवांक आमी जायत्या सिवील डिपार्टमेंटाचें आमकां परमिशन घेवंक पडलां आनी आमी घेतलां. तांकां सगळें परमिशन मेळ्ळोले पासत आमी सगळे माजार दिनवासता. आमी खेरीत भाशेन दिनवासूंक सोदता. श्री विल्सन डिसोजा, DYSP पेंजीम, ताणें आमकां आपलो बरो सहकार दिल्ल्या पासत. आमच्या गोवा विलेज पंचायताचो आमकां जायतो आदार सहकार मेळ्ळा. पुरसांवाची येदी व्हडली वाट, ती वाट नितळ करूंक, एक्स्ट्रा लायट्स घालूंक आनी हेर दुसऱ्यो सवलत्यो आमकां दिल्यात ते पासत आमी आमचो सरपंच एंड्रू पेरेरा, पंच आग्नेल फेर्नांदीस आनी ताचे बरोबर दुसरेय 5 मेंबरांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच पंचायतान आमकां 150 कार्टून उदकाचे दिल्ले आसात, तेय पासत तांकां आमी दिनवासता. आमचे मदें युकरिस्टीक मिनिस्टर्स आसात, आमचे माद्री भयणी आसात, तांकांय आमचे दिनवास. कालच्या दिसा आमची फिरगोसकारां जायतीं जाणां येवन इगोजेची सफाई केली. दुसरो वावर करूंक आदार दिल्ल्या पासत आमी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या फिरगोसकारांचो आमकां सदांच बरो सहकार आनी बरें उतर आसा. ह्या पासत हांव तांकां खेरीत भाशेन काळजांतान दिनवासता, कित्याक आमच्या फिरगोसकारांक सांगाता घेवनूच आमच्यान कसलोय वावर करूंक जाता आनी तांचो बरो आमकां आदार सहकार मेळटा. हे बसत हांव तांकां काळजांतान दिनवासता. आयज सकाळीं आमच्या इस्कॉलाच्या टिचरींक आनी भुरग्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. ही सगळी कोदेली घालूंक भुरग्यांनी आनी टिचरींनी आमकां आदार दिला. आमचे इगोर्जेन वावुरतले कॅजी, पिटर आनी अग्नेलिया, तांकां आमी दिनवासता. आयज सावंड घाला JB, ताका आमचे दिनवास. धाकटुलें पांडोल घातला आल्फ्रेडान, ताकाय आमचे दिनवास. वालांकरी जनरल स्टोर ताणें 10 उदकाचे कार्टून दिल्या, तांकां आमचे दिनवास. आमचे मदीं गोवन रिपोर्टर आनी दुसरे आसा, हे कावर करतात मिडियाक, तांकां आमी खेरीत भाशेन दिनवासता. बाबा भयणानो, फाल्यां 3 मिसां आसतलीं. पयल्या मीस 7 हांगा भायर जातलीं, दुसरे मीस 9 इगोर्जेन आनी मागीर सांजचे आनीक एक मीस 4 वरांचेर तेवूय इगोर्जेन जातलें. आनी बुधवारा दीस एक मीस सदांचे भशेन. सांताचो उमो मंगळार ते बुधवार सकाळीं 7:30 ते 12:30 पर्यंत आनी मागीर ओडेच ती 9 पर्यंत. लोक आसल्यार आनीक पासून मागीर
लोक आसा ते परमणी. बाबा भयणानो, गोरमेचे दीस तुमकां तान लागले आसतली, तुमकां उदक मेळटलें. हांगा सायडीन उदक दवरलेलें आसा. मागीर तुमी वाट चलता आसतना पुरसांवाची आमचे एक सान फ्रांसीस कॉपेल आसा, थंयसर उदक आसा. मागीर हे वाटेन पावले म्हणटूच एक आमचे कार्पेंटराचें शॉप आसा, थंयसरूय उदक दवरलेलें आसा. म्हणटूच तुमी उदक घेवचें आनी पियेवचें. तशेंच उदक पियेलें म्हणटूच तुमच्यो बॉटल्यो आसा त्यो उदकाच्यो बाटल्यो हांगा थंय उडय नाकात. आमी जाय ती डस्टबीन दवरलेली आसा, ते मातशें तुमी तातूंत घालचें. टॉयलेट्स कोणाकूय वचूंक जाय जाल्यार आमच्या उजव्याक सायडीक जायते टॉयलेट्स आसात, तुमच्यांनी हे टॉयलेटाचो वापर करूंक जाता. आनी आतां निमाणो आशिर्वाद जालो म्हणटूच आनी थोडेच वेळान आमी आमचे पुरसांव भायर काडटले. हांव मागतां तुमी पुरसांवाची माडावळ मातशें सांबाळून आमचे वॉलंटियर्स जे कितें सांगतात ते मातशें मानून घेयात, लूट करी नाकात. आनीक हे सगळें बरे भशेन जावं तुमचो आदार मेळ्ळ्यार बरे भशेन जातलें. हांव आदी फुडेंच तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी एक भोक्तीन पुरसांवांत वांटो घेवंक आमी सगळीं फुडें सरतले म्हूण आशेन रावता. आनीक एक पावट तुमकां सगल्यांक काळजंतान देव बरें करूं. भाव भयणीनो, आमच्या पादविकारान आमकां सगल्यांक दिनवासल्यांत ताकाय आनी ताचे बरोबर ताच्या पातकुराक पाद्री रुयेलाक आमी दिनवासतांव आनी सगल्या सहभागिल्यांक शाबासकी दिता. देवान तांचेर भाग्योंत आंद्रेचे विनवणेन उपोट आशिर्वाद घालचो आनी तांचें मुण्यारपण अदीक आनी अदीक फळां भरीत करचें हें आमचें आवडे. तुमकांय आमी हे उरिल्ले प्राचीत काळाचे दीस कृपे बरीत जावचें म्हूण आवडयता आनी आदी फुडेंच तुमकां खुशाल बरीत आनी शांतीन देण्यांनी भरलेली पास्कांची परब आवडयता. शेवटाच्या आशिर्वादाक सगळीं उबीं रावल्या. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आशिर्वाद घेवंक तुमच्यो तकल्यो बागुयात. सोर पदवेदार देव तुमकां वायट विघ्नांतली निवारूं आनी तुमचें जिवीत सगल्या बऱ्या देण्यांनी भरूं. सोरानांत असली कुशालकाय तुमकां फावो सांगच्या तुमची काळसां तो आपल्या उतराक आयती करूं. आमच्या भाग्योतांच्या सांतांचे देखीन कितें बरें आनी वायट तें समजूंक आनी बापाचे कुशे प्रमाणे चलूंक आनी अशें सर्गीच्या सुखाक पावंक तुमकां फावो जावं. आनी सर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर दिवं आनी तुमचे सवे सदांकाल आसूं. सांतांच्या जिविताचे देखीन पवित्रपणान जियोंक आनी अशें सासनाचो मुकुट सोडूंक तयार जावंक वचून यात. क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा.